Devo Rodis, Samestan, Amagda. Dinheiro, तीन संती कष्टांच्यो पहिले पोटी हलो म्हणचे आणि दुसरे विदाय मागचे आणि तसेच सांगत कोण असो तो सांगत पुढचे दुःख भोगचे. जुनाची 4 तारीख 2016 दीस तो शनिवार संजेची 5 वरां ह्या फिरकेचेक मनात एक बाप अँटनी लोबो विकार जावन आयिल्ल्या वेळार आमी सगळ्यांनी तांकां हॅलो फादर म्हणलें आनी स्वागत केलें. आज निस्वार्थी 100 वर्सांच्या मिसांव वावुरा नंतर आज आमी ह्या देवतेंपलांत सांगता मेळोवन थँक्यू फादर म्हणून आयली जाल्यार तुमकां समेस्तांक स्वागत मागता. तर येया सांगता मेळोवन आमचे नांव विदाय घेवच्या आमचे विकार बाप मनालीक बाप अँटनी लोबो हांकां हांगासर स्वागत मागया. आमकां फूड करून ते बसतले आनी ताजे उपरांत आमी आमचे कार्य मुद्दस वतले. एक विनंती आसा आमी सगळ्यांनी उबे रावंक आसा. हर एक फावटीक विकार बाप मिसाची मुस्तायकी घालून मुखार सोंपकोन येता आसतना आमी आल्तारी फूड करतले आनी ताका पाठ करतले. आज इल्लेशी बदलावण आमी करूंक आसा. आज तुमी इल्लेशे गोवंक आसा. ते खंयच्या वाटेन सोंपकोन येतात थंयसर तांकां पळोवंक आसा आनी साद्य तर माय मोगाच्यो विदायाच्यो दोन मोगाच्यो ताळयो दिवन तांकां स्वागत आमी करया. दोबरे करो बसका स्वीकार करिया. सांगली आसा रिलीजियस लाइफ इज ऑल अबाउट 3 things: winning, losing and sharing. या जैकी जिणी 3 संतेनी आठ आपूण आसताले. जीत, सलवणी आनी वांटून घेवची. काळजां जिखचें, नाकारी वस्तू सलोवच्यो आनी संतोष वांटून घेवचो. ह्या विदाय कार्याच्या सुवाळ्यार पयले फिरगस गोळीक परिचय उपाध्यक्ष मानेस्ते जेराल्ड लोबो स्वागताची उतरां दिता. देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्ता. आज ह्या वेदीक सबच्या आमच्या पंगड सभेचो पंगडच्या फिरगडीचो एक विशिश्ट आनी चड देण्यानी भरलेलो आमचो मोगाळ विकार बाप. तशें तांचे सांगत आसात आमचे गोळी परिशद कार्यदर्शी प्रवीण लोबो हांगासर आसा. ह्या मिसाचे बलिदानासनी आयचे ह्या गरयेची सफाई चडयले आमचे याजक बाप. तशेंच हांगा आसल्या दर म्हयनेनो आमचे म्हज्या मोगाळ फिरगतकारांनो सर गोळी परिशद सांग्यानो आनी आमच्या मोगाळ विकार बापाच्या अभिमानीनो मोगाच्यानो सर्वांक तुमकां स्वागताची 2 उतरां बरोवन हांव हांगा उबो आसा. 2014, 15, 16 ह्या 3 वर्सांनी एक अतंत्र परिस्थिती पैसेची आमच्या देव मंदिरांत पयले फावटी ही घडीत जावन आसा. आयिल्ले विकार 1-2 वर्सां भितर वर्गांत काणी घेवन येताना लोकां मदीं एक आकांताचें वातावरण आशिल्लें आनी त्या वखदां आमकां एक बोळाद एक फिरगस कुटुंब सांबाळ वचो एक मुंबय सभेचो एक सारथी आमचे ती मुखार वचो आमकां जाय आशिल्लो. आनी मुंबय सभेन आमकां 2016 वर्सा ह्या शांतीवंत धैर्यवंत आनी सर्वांक एक आपल्या संगता मोगारान आनी संगता घेवन सांबाळ वचो तसो विकार बाप मनाली अँटनी लोबो आमकां देवान फावो केलो. ही आमकां सर्वांक वर्त्या दरस्कायची आनी तुमकां आसा ह्या 100 वर्सांनी
कितले तांणी पहिल्या सुवातेर सगळी आमची ही दरखास्ताची सगळी आमची बाउंड्री म्हणजे ती घट केली. ताचे उपरांत सगळे पाचवे वातावरण या फिगर्सच्या भोंवतणी तांणी आसा केले. सर्व ही योजना इतली ताच्या शतमानोत्सवाची योजना सर्वांच्या सांगातांनी तांणी यशस्वीरितीने चलयल्ली ही तांची गीत जावन आसा. ते सकाळचो डोल जावन दी, दनपाराचें वॉक जावन दी, संजेचें तें मोडाचें वातावरण जावन दी, आपल्या टू व्हिलर सांगता ते कुसागोड्या जावन दी, मिनी हॉल जावन दी, व्हडले हॉल जावन दी, क्रिकेटचे जावन दी, खंयचें जावन दी काम जाल्यार ते कळमेन नासतना पुरास्तान दिली ती पळय नासतना तांची केल्ली ती शेती तांची जावन आसा. आनी ह्या शेतमानोत्सवाच्या संदर्भात हे देव तेपल आसतर तितलें नवीकरण जावन हे स्वता जाल्यार हे सर्व तांच्या आजारपणाचें तांच्या शातीपणाचें ती एक उदाहरण. आनी आमकां समेस्तान करता आसा त्या पाक्याच्या रिपेरी टायमार पाक्या वयर सोडून सयत तांणी ते नळ्या घेवन ताचें जें सुपरिशन केल्लें तें तांचें वर्क तेंच्यांनी. तेजे अनुसार आमकां तेंच्या योजनाक सहाय्यक मात्र हाडल्यार पुरो आसली. कित्याक म्हळ्यार आर्किटेक्ट, इंजिनियर, मेस्त्र, कार्पेंटर, इलेक्ट्रिशियन जावन खंयचें जावन दी सुपरविजन खंय कितें मातशें खंय सूट मातशें कांय जाल्यार तें आमच्या विगार बाबा जावन जातालें. आनी तें कितें आमकां आमी आसतना आमी मुखार म्हूण चिंता जावन दी जाल्यार उपल्या विगार जावन नवे शेतकार आमी सर बरें आसले. आनी विगार बाबानो 6 वर्सांनी ताच्या मदें 2 वर्सां कोरोनाची ही एक बारीक कड आयल्या वेळार सर्वांक सांगतात एक दैराधिकारान ताका आमच्या विकसपा तुमी आदारून सांबाळून सोडून जाला. ह्या आमच्या पॉम्पे प्रिमियर लीग म्हणल्यार बरी 6 वर्सांनी 2 ते कोरोनाच्या नंतर बरो वाईट बॉल आयल्यारी 6 बॉलांनी 6 सिक्सर मारून यशस्वी रितीन एक आदर्श शातीवंतू दैरावंतू विकार जावन तुमी आमकां सांबाळून जाला. ह्या मुंबय समिती कीर्त तुमी उसले आयकपावयल्या. तुमकां ह्या वेळा सर्व फिगर्स घालना नावी हांगा समजा सर्वांच्या नावी हांव तुमकां तुमचो उपकार बावडटा. तुमच्या मुखल्या आतां मुखल्या काडावळी गतीन तुमकां सर्व तुमच्या विसावांत जैत मागता. मुंबय सायडीन तुमकां सर्व देण्यांनी बरोवन दी, बरी भलायकी, लांब वाव करूं, शांती समाधान, संतोष सदांच तुमच्या ती रास करून दी. आनी तुमच्या ह्या फिगरीन दिल्ल्या ती देवस्तुतीची जावन दी, ही विशिश्ट सेवा सदांच तुमकां मुंबय सायडीन हजारांनी तुमकां तुजें बेसांव फाटल्यान दिवन सदांच संतोशान शांती समाधान दिवंक तुमकां भाव करून दी म्हूण आशेवन सर्व फिगर्सांच्या नांवांनी हांगा जमलेल्या सर्वांच्या नांवांनी तुमकां देव बरें करूं म्हणून सर्व बरें मागून म्हजी दोन राखेर करता. देव बरें करूं. मनाली बाबा अँटनी लोबो विशयांत उतरां उरता आसतना इल्लीशी गडबड जाता. स्वागत म्हणून ताका आपयलें पूण काळजांत भावना इतली भरली की देव बरें करूं म्हणून पावलो. कितेंय जावं वेगळे बाबानो तुमकां स्वागत जमलेल्या सर्व भक्तीकांनो तुमकां स्वागत आनी तशेंच फिगर्स गोल्ड परिशदेच्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आनी सर सगळ्यांक स्वागत. मनाली बाप अँटनी लोबो आमचे मदें वावर संगतपण आनी संवहनाच्यो जायत्यो यादी आसात. त्यो सर संगत घालून फिगर्स घरांनी तांकां एक पत्र लिखलां आनी तें मनान नेटयलां. आनी आतां फिगर्स गोल्ड परिशद उपाध्यक्ष कार्यदर्शी मानेस्त प्रवीण लोबो फुडें येता आनी ते प्रकट करता. मुंबई मायेची फिरगज गुरुपूर वैकंबा बाकी देवाची कुशी करून बुकेतात आणि थान येतात.
ती दोषी जातली. बाकी आपले कुटाम धन दिरवे त्याग कर देवाचे राज विस्तारू कळमीच नसता वावरतात सर्गेचे राज तांचे जातले. म्हणल्या उतराकात क्रिस्ताचे येसार जावन आसल्या तुम्ही 2016 जुनाच्या 4 तारखेर लागशिल्ल्या सुरतकाल फिरगतींतल्यान वर जावन विगार जावन आमच्या फिरगतीचे सुखान आतें घेवन 6 वर्सांची पूर्ण अवधीची निस्वार्थ आणि फळादीक सेवा दिवन ह्या मेळाच्या 17 तारखेर लागशिल्ल्या तोडंबेर जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या फिरगतीचे वर जावपाच्या संदर्भात मानदीक अँटनी लोगो बापानो तुम्ही आमच्या फिरगतीर दिल्ल्या निस्वार्थी सेवेक कोणतोय माझी फिरगत बुडकूर मैकमाच्या देवप्रजेन मोगान उत्कारी मना उल्हास पटोवन मनान आणि गौरवान अर्पोवचे मानपत. मंगळूर उर्वा फिरगतीच्या देवादीन थॉमस आणि देवादीन आलिस लोबो दंपतीच्या देवोत कुटुंबान जल्मल्ल्या 12 जाणां भुरग्यां पैकी 5 जावन मे 1955 वेर तुमचे जनन. 2 याजक आणि 2 धर्म भयणी आसचे देव बिरंतीचे कुटुंब तुमचे. उर्वा सा लुईस इस्कोलान प्राथमिक शिका सा लुईस कॉलेजीन PUC जावन देवाच्या आपोवण्या पाळो दिव 1972 इसवेन जेप्पो सा जुजे सेमिनारीक भरती जावन 1983 इसवेन ह्या जागी दीक्षा आपणायली. मडका आणि शिरवा फिरगजेन सहायक विगार जावन उजिरे शिरताली लॉरेटो कुंदापूर आणि सुरतकाल फिरगजांनी विगार जावन तुमची अपूर्व सेवा मात्र नाही कुंदापूर आणि सुरतकाल वार्डाचे विगार वार्ड जावनी तुम्ही सेवा दिल्या. 2016 जून 4 वेर सुरतकाल फिरगजेतावन गुरुपूर फिरगजे विगार जावन आयल्या. विस्तार आणि 95 वर्सांची चरित्र आसलेल्या लगभग 430 ख्रिस्ती कुटुंबां 2 कोवेंतां 2 धार्मिक संस्थे आसच्या आमच्या फिरगेचे एक उर्बेवन आणि दैरादीक विगार फावो जालो. विशाल मन असो मैपाशी काळज असो सर्व शिगुणांनी आणि देण्याने भरलेलो शिस्तेन मांडावळ पाळून उतरा गौरव दिवसो विगार आमकां फिरगतकारां लाभलेलो आमचे वर्ते बागल. आमचे विगार सर्व काळजीच्या लोकांक पसंत जावचे तांचे पारदर्शक आणि आकर्षक व्यक्तित्व फिरगतींतल्या अनेका भुरग्यांची युवजनांची वरांची भगना आणि समस्ये एका इश्टापरी समजून प्रायवतान विशेष मानान लेखून तांकां जाय जाल्ले परी स्पंदन करचे. अनेका फिरगतकारांक नांवान वळखुचे गंभीर वादांतरी आस्त्या मुखामळा आणि मोवाळ्याच्या उलोवण्या मुखांत लोकां सांगाता वचून आत्मीयता वाडयली कीर्त तुमची. एक बरो प्रसंगार क्रिया शिकोवणदार देवस्तुती पवित्र पुस्तकांचे शिकोवण आणि पवित्र सभेचे सत्ता साध्या रितीन देव प्रजेक काळजा मनात रवासारखे तुमचे शिकोवण भवार्थाच्या चिंतपाक नवे रूप देव सकला म्हणयेत. विगार जावन आयिल्ल्या सुरवेतांच अभिवृद्धीचे क्रम हाती घेवन गुरुपूर फिरगजेक नवी दिशा लाभयल्या. इगर्ज आणि इगर्जे भवारी एक नवेच रूप दिल्ले तुम्ही म्हणले फिरगतकारांनी मानून घेतलेलो विषय. नव्या सेमिस्टरचे नवीकरण इगर्जे मुखार कॉन्क्रीट रस्तो पंप सभाभवना लागीं नवो महाद्वार आणि गेट इगर्जेचे आणि खेळा मैदान विस्तरण सोबीत फुलांचो असलेल्या माडमाडीच्या कोठाचो बरो पोस्ट आणि सडे चर्ची माडयो गावात्यो आणि फळांच्यो सस्यो लावन ताका उदकाची मांडावळ इगर्जेच्या 21 एकऱ्या भूंयक संपूर्ण पागोवन कुर्सागुड्याची दुरुस्ती नवे शताब्दी स्मारक भवन पंप सभाभवनाची दुरुस्ती आणि नवीकरण नव्या फॉल सिलिंग असोवे इगर्जेचे नवीकरण कलात्मक अल्तार आणि साकवाडी रुखाटाचे इंटिरियर साक्रिस्तीचे विस्तरण विगाराच्या दाराक नवे रूप इगर्जेक 40 kVA सामर्थ्याचो नवो जनरेटर इगर्जे वाठारांत कामगारांक रावंक वसतेघर कोविड-19 वरवीं संवसाराचो नासोवच्या बियाण आणि आकांतार आसलेली फिरगजीचो शतमानोत्सव आचरण ही आणि हेर सभार योजना आणि कार्यक्रमां एक चतुर संघटक आणि दैरादिक मुखेली जावन
तुमच्या मार्गदर्शनाखाल आणि मुखेलपणात गो यशस्वीन संपल्यान हाती धरिल्लें काम व्यवस्थित रितीन कोता पावोवची शाती तुमची. शतमान वर्साच्या सुवाळ्याक फाटल्या 100 वर्सांनी तुमच्या सेवा आवडीर जाल्ली प्रगती एक क्रांती सय. फाटली 100 वर्सां गुरपूर विगतीचो भांगराळो युग म्हणये. एंड्रू जॅक्सन म्हणलो बरयणार सांगता, one man with courage makes a majority and one man with determination brings a revolution. कितलेय कष्ट करांतय संदिग्ध परिस्थिती फुटकर आपले योजन पार रूपाक हाडचे धैर्य तुमचे. पंपय साहेबी आणि जेजूच्या पवित्र काळजाचे तुमचो अखंड भावार आणि पातयेनी फिरकेचो मोग आणि यासाठी मिसळवान निवान तसली उर्बा तुमची. फिरकेची सर्व कुटुंबा सांदे कोवेंटा संघ संस्थे हांकां सर्वांक सांगता घेवन तांच्या सरपंचा भरपूर मोगान सहकारा आणि प्रोत्साहन क्रिस्ताचो धैर्याधिक आणि निस्वार्थी यासाठी जावन गुरपूर फिरकेचे नवे रूप आणि अस्तित्व दिल्ल्या आमच्या लोकमगार विकार म्हणजेक अँटनी लोक बापानो तुम्ही आम्ही तुमकां आभारी जावन आसा. पायांच्या गांठी दुखी वरवीं आणि कर्जा पिडे वरवीं तुम्ही कष्ट नासल्या तरी एक कष्ट सोसून फिरकेचे तुम्ही दिल्ली 100 वर्सांची पूर्ण अवधीची सेवा आम्ही केदाराय विसरूंची ना. तुमचो उपकार आठयता जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्ल्या थोडा मील फिरकेचे नवो विकार जावन वेच्या तुमकां तुमच्या मुख्य यासाठी विसावान सर्व बरे मागता. देव तुमकां आपल्या कृपेच्या विस्तार आशीर्वादाने भरून दी. कुडीची बरी भलायकी आणि मतीक समाधान लाभोवन दी मागोन उपकारी मनान हे मानपत्र तुमकां मोगान आणि मानान अर्पिता. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फिरकस जोडी परिषद आणि सगळी जोड प्रजा पंपई माहिती फिरकस गुरपूर कैकंबा तारीख 15 मे 2022. बसा बसा इकडे बसा. 2016व्या वर्सा जुनाच्या 4 तारखेर विकार बापू हांगासर येत असताना या देव मंदिरान तांकां स्वागत करूंक लगभग 150 जावन 200 लोक सुलूक आसा. म्हाका आज ताका विदाय मागता आसतना इगर्ज भरून लोक आसा. हे संकेत जावन आसा आमी ताचो कितलो मोग करता म्हणून समज. त्या देखून एक घट्ट ताळयो आमी ताका दिल्यो. कोंकणी समुदायात समाजात उर्माल म्हणलो शब्द आयकला. उर्मालाक एक व्हडलें स्थान आसा आनी मान आसा. आमची मालगडी मान मनशाक केन्नाय उर्माल माथ्यार बांदून वा दवरून मान करतले आतां ना, पूण आमी विसरोना. आज आमी विकार बाबाक पसून उर्माल मोगाचो फिरकसकारांचो माथ्यार दवरून ताका आमी सन्मानाची सुरवात करतले. फिरकस गोडी परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस्त जेराल्ड लोबो हो उर्माल सर्व फिरकसकारां तर्फेन ताच्या माथ्यार ते सोबयतले. सागतपणाचो उबेचो शॉल आमी हाडला. विनंती करता मनाधिक बाब दोतोर पियुष पितलेस पिल्टो. आयच्या दिसा आमच्या सांगाता आसचे मनाधिक बाब जॉन पेरेस, मनाधिक बाब दोतोर रोहन मिरांदा, मनाधिक बाब रोशन पिल्टो. सर फिरकसकाराच्या तर्फे ते आमचे फिरकसकार देखून मुखार या आनी मोगान तो शॉल तांकां बांदूया. घरच्या मोगरे कळ्यांक परपड चढ काही मन प्रफुल्लित करूंक आज एक कळ्यांचो हार आमी हाडला फिरकेचे तर्फे. आमचो आदलो उपाध्यक्ष मानेस्त रिचर्ड कर्नाद मुखार येता. फिरकसकारांच्या तर्फे हो हार तांकां घालता. ताचे बराबर विविध फळां एका बास्केटींत संकेत एकताराचे. आदलो उपाध्यक्ष मानेस्त जॉन्सन लोबो आनी कार्यदर्शी श्रीमती इंगडी मतायस फुडें सरतात आनी जे फळांनी भरवले जाले तांच्या हाती समर्पण करतात आनी आमचो मोग तांकां दितात.
देवानी बोललेल्या पुत्रांनी गुंतवले असा तशें वर्णिल्लें विगात बापाच्या ह्या फिरकेजंतल्या 20व्या वर्षाची यादी मानपत्र सायटेशन फिरकस गोळीक परिषदेचो कार्यदर्शी मानेस्तर प्रवीण लोबो फिरकस घरातर्फे अर्पण करता. आता आम्ही एक स्टँडिंग ओवेशन दिवन सगळ्या संगता उभे राहून एक गट ताळयो तांकां दिवन करो बसा. सभेन व्हॅलेंटाईन म्हणटा क्रिस्तांव जिणी भाशणां आनी दिसा स्वप्नां प्रभावित न्हय बगार कार्य देवचें जावन आसा. आमच्या फिरकेजेचे कार्याळ 10 वाडे आसात. तांकां वाड्यातर्फे सन्मान करचो अवकाश. पयले मोडेल वाडो 6 नाग समर्पण दिल्लो वाडो मानेस्तर रोनाल्ड डिकोना दुर्कार आनी प्रतिनिधी श्रीमती जसिंता डिकोना आनी श्री मेलविन डिसोजा फुडें या. आता ह्यो उपरांत भुरगे वाड्याची आयकी रावा. संगत मेळोवन बोक्को दिया आनी एक फोटो संगत रावा. उपरांत तुमच्या वस्तीचेर फाटल्यान आसा. कावडू ये वाडो कॉन्सेसांव सायबिडीक समर्पण दिल्लो वाडो. दुर्कार श्री रोशन डिकोना प्रतिनिधी श्री जॉन्सन लोबो आनी श्रीमती लिडिया मोंतेरो. उपरांत कावडू बी वाड्याची आयकी रावचे. कावडू बी वाडो कार्मेल सायबिडीक समर्पिल्लो वाडो. दुर्कार मानेस्तर जॉयल पिंटो पंपय बी वाड्याला. पंपय वाड्या पंपय समर्पण दिल्लो वाडो. दुर्कार श्री आयवन डिसोजा प्रतिनिधी श्री विलियम हेरेरा आनी पंपय बी वाडो इत्यादी समर्पण दिल्लो वाडो. दुर्कार श्री प्रवीण लोबो प्रतिनिधी श्री ऑसवर्ड पेरिस आनी श्रीमती मोना प्रतिनिधी श्री जराल्ड लोबो आनी श्रीमती कमिला लोबो. श्रीमती एडलिन सिक्वेरा प्रतिनिधी श्री आशीष मॉरस आनी श्री पीयूष कुटीना डिसोजा आनी प्रतिनिधी श्री प्रवीण डिसोजा. सायबिडीक समर्पण दिल्लो वाडो. दुर्कार मानेस्तर मेलविन सर्दानो प्रतिनिधी श्री अजय डिसिल्वा आनी रिचर्ड कार्डोजा आनी श्रीमती सुनीता सोला. आपल्या अस्तित्व दिशा आणि दिशावर सारखे असलेली वाढ संघ संप्रदाय एका फिरकाजेची लाईफलाईन जीविता जर म्हणतात. विगात बापाच्या मार्गदर्शनाखाली फिरकाज या superiors to come over and offer a bouquet of flowers. कैथोलिक सभा तर्फे अध्यक्ष मानेस्तर डेल्सी रॉड्रिगस आणि कार्यदर्शी मानेस्तर क्लारा कुटीना. स्त्री संघटनातर्फे अध्यक्ष मानेस्तर आयरिन पिंटो. ही वाईस अनिमेटरनी सांगता विवेक मानेस्तर आयरन कर्मा कुमारी आणि सामुएल फर्नांडिस आणि कार्यदर्शी रेशमा सिक्वेरा. Fire Ministry Malaysia Vijay Rastina आणि संगती
मेजर्स हांगासर एक उतार उल्लेख करूंकच जाय जायत्या तेंपा उपरांत आमची आमदार येतेली पंचतर्फेन मानार्पण लायक मणियान कोऑर्डिनेटर आसा श्रीमती DSCच्या 21 आणि तसेच लाल क्रिस्ताव समुदायातर्फे एक मिनट आम्ही पडा मी कर इसी में पड़ा डॉक्टर कॉर्विन लोबो आणि चुनाईत संपादक श्री सुनील विक्रुना हांगासर दोन कार्य सांगतात घालतात पास्कल जे आसलो विदाई असलेल्या वरवीं ही दोन्ही कार्य सांगतात घालून आज ही कार्य ते करतात पहिले मान अर्पण करतात ताजे उपरांत पास्कलचो आणि विदाई सांगतो सांगतात घालून आज लोकार्पण जाता बिगर बापानी गरीबों उबे रावन कोण को लोकार्पण करी जाई अशी विनंती करता व्यक्तिगत ताळी होती लोकार्पण जाल्लो हें पत्र कर्गजेचे कंपनीचे पालके मंगळारा दिसा सकाळच्या हातान मेळटा कारण आयच्या कार्याची तस्वीरो तातूंत घालून हे सकाळांक पबीत करतले मोगेचलो सांबावलान कोरिंदरान बरयल्लें पत्र दुसरें पत्र अध्याय 9 वाक्य 7 म्हणटा हास्या तोंडान दिता तो देवाक मोगाचो तर एकलो आपल्या काळजान निर्णय केल्ले पळय देव विकार बापानी कितेंच विचारूंक ना जाल्यारय किर्गेजकारांनी कुशेन मोगान दितना नाका म्हणचो ना म्हूण चिंता आतां काणीक हातांत करचो वेळ हांव विनंती करता सगळ्या किर्गेजीच्या नांवान किर्गेज गोळी परिशद उपाध्यक्ष मानेस्त जेराल्ड लोबो आनी तशेंच कार्यदर्शी मानेस्त प्रवीण लोबो ही काणीक समर्पण करता आसतना परत एक फावटी ताळयो घेवन आम्ही जाणव हर एका गणिताक पुराक जावन गितां घडण तवळ तवळ गायलोले आमी आयकला पण विदाय गीत मात्र गावचे संबंधित व्यक्ती मुखार एक पोटे मात ते परत परत गावूंक जायना आज आमच्या किर्गेजेचो मानेस्त जेसन सिक्वेरा आनी सागोड्यांनी जेसनान प्रतीकरान उतरां रस्त्यांत ताळो बसयला आनी संगीत दिलां अशेंच जिवीत ह्या जगाचे म्हणली उतरां कांतवासात उक्तार बावडोवन बरें आशेता म्हणलें गायन आज पयले आनी निमाणें फावटी विकार बापा मुखार आमच्या मुखारी गावपाक अवकाश आसतलो पण विकार बापाक आज पयले फावटी आनी निमाणें फावटी अवकाश विदाय गीत आयकुचें
या गायनाच्या सुरवेल्या चरणाचेर विगर बाबाच्या तोंडांतल्यान हांसो उदेल्ल्यो हांवें पळयल्यो. काळजांत बोगणां आसतना हांसचें म्हळ्यार त्यो बलात्काराच्यो हांसो. दूख आसता आसतना आमी एक फट मारूंक एक प्रयत्न करता. तांच्या काळजांनी म्हाका दिसता आज तशेंच बोगलां आसतलें. उपकार तुमचो भाव अशेंच जिवीत एका याजकाचें अपुरबायाचें गीत विदाय गीत प्रस्तुत केल्लें जेसन तुजे पंगडा देव बरें करो. ह्या फिरकेच्या फाटल्या 6 वर्सांच्या सेवे अवधेंत थोड्यो पुणी यादी श्रेश्ठ आनी मोलादीक जावंक पुरो मोलादीक बाब अँटनी लोबोच्या जिणेंत. आतां बोगणां उसारा म्हणा जाय की संदेश दिया सांगा जाय की कळान जाल्यार ह्या फिरकेच कुटुंबांतय असलेल्या संपर्क संवाहन आणि साततपणाच्या पाठतळार विगर बाबानो आमचे लागीं उलय. मोगाच्या
फिरगस कुटुंबाच्या सकट संदेनो घरा कोणात हांगा कोणा आसा गांवांत कोणा परगांवांत कोणा संवसाराच्या कोणशा कोणशान कोण आसा त्या फिरगजेची तांचो समेस्त तांचो आभार मानूंक हांव आसा संदेश न्ही उपकार भावडो तुमकां सर बरें जावं कितें म्हाका म्हणली उतरां हांवें तुमकां म्हणचें उपकार तुमचो भावडता तुमकां सर्वांक बरें जावं म्हूण आशेता फाटल्या 100 वर्सांनी हांगासर कितें हांव करूंक शकलां तें म्हजे वरवीं बिलकूल न्हय तें हांव खणाखंडी सांगता तें रोजार मायेच्या विशयेस अजापाच्या सक्तेन आनी सोनिया देवाच्या विशयेस बोडान आनी कुरपेन कितें करूंक तुमचे समज वावरूंक हांव शकलां कित्याक म्हळ्यार जुगलेवच्या पयलींच एक गांठ मारली आनी म्हाका आस्पत्रेक व्हरून तिशी वेचाक दुसरी गांठ नाका तिसरी नाका एकाचेर रावन फाटीं हाडलो जर तर त्या दिसा आस्पत्रेक वचूंक नासलो हांव ह्या जागा तुमचे मदें आसलो ना आसलो पूण देवाची ही मांडव आज म्हजे काळीज बरोवन येता कोलोसेकराक बरयल्या पत्रांत 3ऱ्या अध्यायांत सांत पावल सांगता पयल्यान पयलें देवाक अर्गां दिया किर्तनांनी गायनांनी देवाची महिमा वर्णिया हें सुत्रां हांवें म्हणची सरुस्परा देवातय आनी पंपई सायबिणीतय तशेंच तुमचे न्ही म्हज्या काळजांत हांव तुमकां अर्गां दिता तुमच्या उदार मनाक बऱ्या मनाक मोगाक सेवेक त्यागाक सांगतपणाक दाखयल्या हुस्को कितें हुस्को दाखयला त्या सगळ्या खातीर हांव तुमकां अर्गां दिता देवाक महिमा दिता म्हज्या 100 वर्सांच्या अवधेंत म्हाका एक जण उपाध्यक्ष आनी कार्यदर्शी आनी फिरगस गोळीकरचे सांदे मेळ्ळे सगळ्यांनी भरपूर मोगाचो प्रोत्साह असो सांगत म्हाका दिला त्या सांगतपणा वरवीं तांचे वरवीं कितेंय हांगासर योजना कार्यरूपाक हाडल्या तशेंच कोणाचें नांव काडिना कित्याक म्हाका गोत आसा एकल्याचें नांव काडल्यार फाल्यां दुसरी संगती जाता तें कोणाचें नांव हांव काडिना कितलोय म्हज्या आत्मीयता आसूं न्ही हांव कोणाचेंच नांव काडिना म्हाका सगळ्यांक 3 अवधेंत म्हाका मेळ्ळे उपाध्यक्ष कार्यदर्शी गोळीकर सांदे सगळे संघ संस्थेचे अध्यक्ष आनी सांदे सगळे आंतरभुरगे कुडसून सगळ्यांक हांवें एकच म्हणचें देव तुमकां बरेंच करूं सदांच बरें दिवं तुमकां समेस्तांक बरें भलायकेन दवरून दी संतोशान दवरून दी भावार्थी जिवितांत समुदायाच्या जिवितांत तुमकां दवरून दी कितें ह्या पिळगेन संघ संस्था मार्फत बरेंपण जालां कितें आमचें बरेंपणाक हेरांक सांगप पंपईचें फाल्गें आमी उपयोग केला कितें आमी हांगासर सेवा दिता आसतना विशेश तरान म्हाका सांगत येयले सहकार मेळिल्लो हें उडाक विसरूंक जायना पंपय गोंयांच्या सिस्टरांचो रोजा मेस्ती गोंयांच्या सिस्टरांचो स्नेहा सदनाच्या तेंच्या राजयताचो जीवदाना सिस्टरांचो आनी हेर कोणें म्हजे थंय मोग दाखोवन सहकार दिला विशेश तरान एक फिरगेचो जुबल्यो जाताना येदी व्हडली योजना करतना अजापाच्या रितीन आमचे फिरगस घरांनी हेरांनी बायलांनी उदार मन आमचे थंय दाखयले वरवीं आमची योजना सफळ जाल्या आनी थोडी बाकी आसात ती सफळ जातली विशेषतः आमी चिंतिल्ले जुबलेवाच्या वेळार दुबळ्याक घरां बांदीचे म्हणून ती योजना चालू आसा 2 घरांची पाकी आमी रिपेरी केल्या आनी मुखार कितें करूंक जाता त्या उरल्या पयशांनी करतले म्हणलें म्हजो बरोवचो हांगासर 100 वर्सां जालीं हांव 100 वर्सां 8 वर्सां 7 वर्सां रिपोर्टी विदाई कार्य आसता देव बरें करूं म्हणून आसता पयशां मुखार एकच मेळचें पडना मुटल्या फिरगेचेर हांव त्या ल्हान फिरगेचेर वेता थंयसर वेताना तुमी ल्हान फिरगेच म्हण चिंतचे नाका पूण हांव व्हडूच फिरगत ल्हान जाल्यार व्हडली तुमच्या मोगान हांव व्हडूच 2 वर्सां पयलीं आनी किलो चड व्हड आलो मोठो आलो आतां तितकेशें जिरलां आनी थंय वता आसतना पयशे आनी किलो सुदार जातलो कित्याक म्हळ्यार
किडा शिडा पयस करे गांठी दुखी उणें करी जाल्यार इल्लेशें जिवाची कुडीची जडाई उणी करीचे पूण काळजाचेर मोतीची जडाई सोडूनच येता बाकी सगळें उणें जावन येताना काळजां आनी मोतीची जडाई सोडून येता कित्याक आनी एक तेरो उपरांत हांव आतांच मातालो आनी मागीर मातालो निवृत्त मागीर संपलें दिसांव संपलें पूण तुमी हांव तुमच्या मोगांत रावता तुमी म्हज्या मोगांत रावा हांव इतलेंच म्हणचें म्हाका हांव कितेंच आशेना खंडीत आशेना पयशे बिलकूल आशेना पूण म्हाका खबर मेळ्ळ्या वेळार हांवें सांगलें एक तरी नाका म्हणून पूण म्हाका जाय पयलें तें आमचे कुशीन आमी मोगान घेवचें आमी करता म्हणून पूण हांव तुमकां परत्यान सांगता भोव समाधानान तुमकां सांगता म्हाका तुमी कितें हांगासर काणी दिल्या ही काणीक हांव हांगासर उपादेश कार्यदर्शा हातान दिता कित्याक म्हळ्यार हांव वेच्या फेरगजेंत अधिकृत रितीन थंयसर कितें आसा ना म्हाका गुर्तू ना ह्या फेरगजेंत तुमी हांव कितें दिता तें अधिकृत रितीन तोडांबल फेरगजेक तुमी हीच काणीक दिजय आनी त्या वेळार थंयसर लोकांक संतोश जाता गुरुपूरच्या फेरगजगारांनी आमच्या फेरगजेक विगाराच्या संगाता कुमोग केला म्हणून देखून हांव विनंती करता उपाध्यक्षांनी कार्यदर्शी मुखार येवचें हें घेवचें आनी तुमी अधिकृत रितीन आनी एक फावटी थंयसर येवन ती ह्या फेरगजेक पवित्र करची त्या पयशांनी कितें थंयसर करूंक जाता तें हांव करूंक प्रयत्न करता चड हांव उलयना परत हांव इतलेंच म्हणचें कोणाचें नांव काडून हांव बेजार करनाका कोणाचें नांव काडिना काडचें देवाचें कुंपय रोजार सैबिणीचें आनी म्हज्या पाखरान सांताचें तांच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव तुमकां देव बरें करून म्हणटा देखून हांव फाल्यां 4-4:30 वरां अशें विचारच फाल्यां पूण उपरांत न्ही उपरांत तुमी म्हाका आमचो पात्रा म्हणचें ना तांचो पात्रा म्हणटले नाजाल्यार आजचो पात्रा म्हणटले ह्या खंयच्या नांवां पळयतले पूण फाल्यां आसा तेजो अशें हांव विकार फाल्यां 4:30 उपरांत नवो विकार येता मागीर तो तुमचो विकार तुमचो पात्राक जाता पूण हांव थोड्या वेळान आसता पळय सड्ड पयस ना कुडाक दवरा सड्ड पयस ना कारण मोदेंची कितली बिल्ड देखून तुमकां मोग आसा अभिमान आसा कांय पात्रापा पळय हांव मन जाता तुमी तुमकां थंयसर केन्नाय स्वागत आसा मोगाचो स्वागत आसा पूण एक कार्यक्रम म्हळ्यार तिळसिया येत आसतना नातिल्या दिसा येवन आमी इतले फावटी येवन गेल्या पात्रापा तुमी नातिल्या मनशाची एक तिळसिया म्हणजे फोन नंबर तुमचे लागीं आसा आमी येता म्हूण सांगा संतोश कित्याक म्हळ्यार जल्माक हांव बसून कडेन बसचो न्ही राहुले कडेन रावचो न्ही तेणें भोंवून आसता कालमणी करत आसता वस्तून आसता उचुल्लें भरून आसता कितें म्हणून करत आसता देखून तुमी थंय येवन बेजार जावच्या की येताना एक गवार दिया आनी संतोशान येया तुमकां राखून रावता तुमच्या येण्याक राखून रावता मोगाचो स्वागत दिता आनी खाण जावपाक परत सगळ्या पांड्यांता कटल्यार आसल्या मनशांक सगळ्यांकी गांवांत परगांवता सगळ्यांकी देव बरें करूं पंपय रोजार सैबी दिल्ली येदोळची आजापा आनीकय मुखार सरून दी तुमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांक हर एकल्याच्या वैयक्तीक जिवितांत ती करून दी अशें तुमचें जिवन नंदन जावन दी आनी लास्ट आखरेची म्हजी विनंती पयशे न्ही दुडू न्ही आस्त न्ही बदीक न्ही पगार तुमच्या कुटुंबाचें मोलादीक मागणें म्हजे खातीर भेटय देव बरें करूं जायते वचत फेरगज लावन वा व्हड बेसा वावरो तसो आसता आमी सर बरें तांकां आमी आशिल्ले ताचें उतर आयकत आसतना म्हाका कित्याक एक आसतलो हयच्या वांजेलांतली ती उतरां जेजो म्हणटा आनी थोडोच काळ हांव तुमचे सगळे आसतलो आनी संदेश दिलो आसा एकामेकाचो मोग करा म्हाका दिसता तांच्या विदाय उतरांनी तांणी तसो दिला आमी सर तांकां बरें आशेता आयच्या हे कार्य हांगासर सोंपता हाच्या उपरांत फेरगजगारांक वैयक्तीक तरान तांकां मेळोवंक आमी अवकाश दिता निमाणें पात्रोणाचें गीत गायिल्ले उपरांत भायल्यान
रिफ्रेशमेंट नाश्तो आयतो केलेलो आसा मोगान तुमी ते स्वीकार करूंक जाय म्हणच्या बराबर मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या सगळ्या कार्या वेळेर जर तर 3 शब्द आमी आज जिखून धरचे वा उडासात उरचे वा आमच्या विगर बापाक सांचे खंयचे म्हूण सांगून तुमच्या मतीन आसा तर ते तुमकां आतां विचारूंक वेळ. सकडा सांगाता बरें थोड्यांनी देव बरें करूं थोड्यांनी थँक्यू फादर म्हणलें उतार ते तांच्या वावराक सीमीत मात्र न्ही तांच्या व्यक्तित्वाक सीमीत जाता मुखली जिणी तांची नंदन जावं दी म्हणजे मागण्या बराबर निमाणे गीत पत्रोनाचे आमी सांगत येता.